हेचो आयज हांवें कोणगां हार्वेस्ट केल्ले आसा. हेची कोणगां कितली मोठी मोठी ऑलमोस्ट 10 kg कोणगां हार्वेस्ट केल्ले आसा. हांवें हो जागो आसा न्हू, ह्या जाग्या वयल्यान ही सगळीं कोणगां हार्वेस्ट केल्ले आसा. 2 बॅड्स कोणगांची आसा म्हगेली. हाफूच बॅड हांवें ही आतां कोणगां हार्वेस्ट केल्या आनी वयल्यान ही न्हू वयल्यान काडले. ओके, भितरसून काडलो न्हय. कळ्ळें, भितर गेलो न्हू जाल्यार आनी कितलीशीं मेळटलीं कोणगां. ही कोणगां जी आसा न्हू आनी भितर समज गेलो न्हू जाल्यार आनी कितलीशीं. ही फक्त वयल्यान हांवें कोणगां काडले आसाय. ओके, भितरचो हाडलो ना हांवें. भितरचो जर हाडपा समज गेलो न्हू जाल्यार ही कोणगां भरपूर मेळटली. आनी ऑलमोस्ट कित्याक म्हाका ऑलमोस्ट एक 5 kg ऑर्डर आशिल्ली, तेका लागून ऑलमोस्ट 10 kg आतां हांवें काडले आसाय. ओके, कोणगां हांवें ऑलमोस्ट रोयल्ली जी आसा न्हू ती नोव्हेंबर म्हयन्यात रोयल्ली. नोव्हेंबर, डिसेंबर, जानेवारी, फेब्रुवारी. आनी फेब्रुवारी म्हयने पासून हें जालें ना, ताका ऑक्टोबर न्हू एंडिंगाक लायले. ऑलमोस्ट 28 तारखेर लायले ते. नोव्हेंबर म्हयनो धर तूं, ऑलमोस्ट 3.5 म्हयन्या भितर सगळी कोणगां कितली मोठी जाल्या तेचो. कोणगां कितली मोठी जाल्या ती सगळ्यां 3.5 म्हयन्या भितर इतली कोणगां मोठी जाय. उदकूय चड लागना हेका. ओके, डेली उदक घालपाक गरज ना. हाफ विकान एक पाट घाल, 2 विकान एक पाट उदक घाल. ओके, चडशें उदक लागनाय बीन हेका. आनी तसलें सारेंय लागना. ऑर्गेनीक 100% ऑर्गेनीक तसलें भितर सारेंय बीन ना. कोणाकूय समज हे भाशेन कोणगां जाय, ओके, ह्या कोणाक रोवपा जाय, ओके, कितें करून रोयताय तें सगळें तुमकां सम इन्फॉर्मेशन जाय जाल्यार तुमी सांगचें. ह्यो वाली ज्यो आसताय न्हू, वाल्यो कोणगांच्यो त्यो वालीन रोवप आसता. ओके, हांवें आतां ही वाली हिंगाच्यो काडलेल्योच. ओके, ह्या जाग्याचेर हांवें वाली काडलेल्यो. ओके, ह्यो वाल्यो. ओके, ह्यो वाल्योच ओके, ही वेल आसता आनी तेका लिव्स आसता तेजे. ही वेल आनी तेका लिव्स आसता. ओके, ही लिव्स आसा चोय ती दोन जाग्यांतल्यान ती समज कट करून रोयली न्हू जाता. ओके, हांवें आतां हिंगाची जी कोणगां फोडल्या न्हू तेन्नाच कित्याक 2 दिसां भितर तुवें वेल रोवपा जाय, नाजाल्यार ही सारकी जायना. ही पान कित्याक सुकताय. ओके, हेजे पान जे आसताय न्हू ते सुकताय. नाजाल्यार मागीर समज ही वेलूच समज हांदोच जर समज रोयलो न्हू जाल्यार जावपाक टायम लागता. समज वीथ समज लिव्जांनी समज रोयल्या न्हू हे भाशेन पानांचेर, ओके, जाल्यार समज बरे भाशेन ही वेल पोत्तून जाता. ओके, नाजाल्यार फक्त हेच रूटूच समज आसा न्हू जाल्यार जावपाक त्रास जाता पूण टायम लागता. कळ्ळो न्हू. आनी आतां हांवें कोणगां जी काडल्या न्हू हिंगसर फूल आख्खी काडली हांवें कोणगां चोय. आतां दाखयता चोय. ओके, सो आतां ही एंड चोय आनी उरलां. आनी ही आतां वयल्यान कोणगां काडल्या पोनाच्यान काडल्या चोय. आतां ही आतां 2 बारकेली हेंका सोड. हय चोय, एक कोणाक 2 कोणगां. कळ्ळें न्हू. हे भाशेन सगळे चोय कोणगां मेळटाय. कळ्ळें न्हू. वयल्यान तुवें दोन काडपाचें. कळ्ळें, वयल्यान आसताय कोणगां. पूण चड भितर हाडपाक गरज आसना. कळ्ळें चोय, बारकेली सर मोटेली वयल्यान आसताय चोय. ही कोणगां आतां स्वीट बटाटाची चोय. ही हांवें पयली वेल रोयल्ली चोय चोयल्या. आनी आतां तेजी कोणगां चोय चोय. ही स्वीट बटाटाची कोणगां हे भाशेन रोवपा आसता. ही आतां वयल्यान हातीन काडल्या हांवें. ओके, वयल्यान पोना आनी होणपा समज गेलो न्हू जाल्यार आनीकूय पोना भरपूर मेळटली. ओके, हे भाशेन तुमी कोणगां रोवपा जाय. ऑलमोस्ट 3.5 म्हयन्या भितर ही कोणगां रेडी जाताय. ओके, ही तुमकां म्हणटाय स्वीट बटाटो तांबडी कोणगां. आमच्या गोंयांत म्हणटाय कोणगां. ओके, स्वीट बटाटोज तुमी हे भाशेन रोवची. आनी आतां हांवें नेक्स्ट जाग्यार हांवें आतां ती दुसरी जाग्यार रोयल्ली आसा. आतां कोणगां हार्वेस्ट केल्या हांवें रोखडेंच न्हू तुवें पोतून रोवपा जाय. ओके, जे हांवें रोखडेंच रोयल्या रोखडेंच तुवें बॅकअप घेवपा जाय आसता. हिंगा हांवें पयलीं रोयल्ली आशिल्ली. ओके, ही आतां हांवें काल रोयलें, आयज रोयलें. ओके, आनीक हिचो आनी चालू आसा चोय रोवपाचें. हे भाशेन वेल कट करपाचें आनी मागीर तूं वचून रोयता चोय. ओके, अशें करून हे भाशेन भितर घालपाचें आनी मागीर अशें मातयेर दिवपाचें. कळ्ळें, हे भाशेन तुवें सारकी कोणगांची वेल जी आहा ती रोवपा जाय. कळ्ळें, हे भाशेन सगळी वेल आहा ती कोणगांची अशें करून रोवपाची. ओके, हे भाशेन कटींग तुवें वेलाचें पयलीं करून दवरपाचें. ओके, कटींग केल्या 2 दिसां भितर तुवें रोवपा जाय, नाजाल्यार सुकता वेल. ओके, हे भाशेन तुवें रोवपा जाय.
कणगां ही कणगां कळ्ळें तुमकां कितको करपाचें पयलीं एक बॅड करपाक जाय हे भाशेन व्हडली ओके हे भाशेन तुवें बॅड केली काय ना ओके आनी मागीर तुवें ती ही पानां कट करून घेवपाची थोडी थोडी वेल आहा अशें करून बारीक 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 ही वेल जी आसा ना ती कट करून घेवपाची ओके हे भाशेन आनी मागीर ही लायनीन हिंगा हे भाशेन सो लायनीन हे भाशेन लावीत वचपाचें हे हायट मातशी जाय ओके बॅड मातशें जावपा जाय आनी मागीर ती उदक येवन एका शिंपपा जाय कळ्ळें ती उदक दिवन शिंपपाचें ही कणगां हे भाशेन रोयताय ही आतां कणगां व्हरून जी कोणाची ऑर्डर जी आसा न्हू ताका व्हरून दितलो आतां ओके ऑलमोस्ट 10 kg आसा मागिल्ले 5 kg आनी हिंगा हांवें हार्वेस्ट केल्ले आसा ह्या जाग्यार हार्वेस्ट केल्ले आसा ही बेड वयल्यान हार्वेस्ट करपाची ओके ह्या जाग्यार हांवें हार्वेस्ट केला हाफूच हार्वेस्ट केला आनी वयल्यान हार्वेस्ट केल्ले आसा ओके भितरल्यान हांवें हार्वेस्ट केला आनी भरपूर उरलें कणगां ही समज भितरच्यान हाडलो न्हू जाल्यार भरपूर मेळटलें आतां वयल्यान हार्वेस्ट केल्ली आसा कणगांचो कितली मोठी जी आसा इतली मोठी कळ्ळें सांग मोठी मोठी कणगांचो कितली मोठी कणगां चोयले फुल्ली मोठी मोठी कणगां स्वीट पोटॅटोज ही म्हणटा स्वीट पोटॅटोज ओके हे भाशेन तुमी न्हू कणगां तुमची वेजिटेबलां तुमी रोवची हांवें म्हज्या जाग्यार म्हज्या फार्मार हांवें कणगां रोयल्लीं आसा ओके हांव सदांच एवरी इयर कणगां रोयता पयलीं बॅड करपाची कणगांची आनी तेजे फाटल्यान बॅड केली म्हणटकीर तुवें वेल हाडपाची आनी वेल कट करून तुवें लायनीन लायत वचपाची ओके थोड्या थोड्या टायमार ती उदक दिवपाची फर्स्ट लायता चोय तेन्ना फूल वीक उदक दिवपाचें आनी तेजे फाटल्यान उदक दिवपाची गरज ना विदीन 2 मंथान नाल्यार सॉरी 2 मंथान 2 विकान सून उदक एक फावटी दिल्यार कांय प्रॉब्लम ना ओके बरे भशेन ती कणगां जाताय तांकां कितें जाय मॉइश्चर उदकाचो जो मॉइश्चर जो आसा ना थंडेचो मॉइश्चर पावसाचो मॉइश्चराचेर ती जाता उदकाची गरज ना ही जी कणगां जी आहाय स्वीट पोटॅटो ओके उदकाची मातशें पासून गरज ना उदक नासतना ही कणगां जाताय ओके उदक नासतना ओके आनी तुमकां समज कणगां कोणाकूय जाय जाल्यार तुमी म्हाका कॉन्टेक्ट करता तुमकां कणगां तुमकां अवेलेबल करून दिवपाक शकता आनी म्हजे कडेन कितको रोवपा जाय तुमी जाल्यार तेवूय तुमी म्हजे कडेन विचारल्यार जाता हांव तुमकां सांगतलो व्हिडिओचो कमेंटार तुमी टॅग करून म्हाका सांगचें कमेंट करून तुमी सांगचें तुमकां कणगां कितको रोवपाक जाय ओके तुमकां इन्फॉर्मेशन कितको जाय तुमी ती सांगचें हांव तुमकां सगळें इन्फॉर्मेशन तुमकां दितलो ओके हे भाशेन कणगां तुमी रोवपा जाय ओके जर म्हजे कडेन हिंगा हें आसा तें मुखार हें आसा स्ट्रॉबेरी ओके ती स्ट्रॉबेरी मुखार ती तुमकां समज हो व्हिडिओ समज लायक जाला जाल्यार तुमी सगळ्यांनी हो व्हिडिओ शेअर करचें आनी तशेंच कमेंट करचें व्हिडिओक सकयल